जॉयंट फॅमिलीन आमी सगळे एकामेकाचो पाठिंबो घेवन सगळे देखावो करता आनी आमकां कितें आहा लोक आमच्या हजारांनी लोक लाखांनी लोक पांय लायता दाराक आनी गणपती आसा न्हू नाल्यार कोण मातशें गणपतीच म्हणटा आनी वयता देखावो लायल्याक लागून करचेच पडटा आमकां पांय येता म्हणून लोक तेका लागून आमकां हे करचेच पडटा देखावा कळ्ळें तुका अशें आहा आनी हांकां तुमकां आनी भायले सपोर्टर काय तुमीच ना आमचे घरचेच आमकां सपोर्टर आमकां डोनेशन बी कांय ना आमी आमचे फॅमिली बद्दल कॉन्ट्रिब्युशन काडूनच आमी हें करता एकामेकाचो पाठिंबो हें करून आमकां कमीत कमी 1 म्हयनो तरी लागता हे डेकोरेशन ट्रिक्सीन करपाक आनी एवरी इयर एवरी आतां हो देखावो पळय आमी केला तो राम लक्ष्मण आनी शबरी ही बोरां खाता पळय ती केल्या एक वर्स आमकां चेंज करचें पडटा बरें